बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत या सगळ्यांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 16 तारीख, पास्का काळाचो 6वो हप्तो दीस सोनवार. आज आमी सा सायमन स्टॉक कर्मेलितांचो श्रेष्ठ याजक हाचो उडास आमी काडटा. संप्रदाय सांगचे प्रमाणे कार्मेल सायबीण दिश्टीक पडोवन आपणाच्या रक्षणेचो संकेत जावन बेंतीन सा सायमन स्टॉकाक दिता आनी हांगा तावन सुरू जाता बेंतिनेचें देवसांव वा भक्तीपण. तर आतां आयच्या वांजलाचेर आमी नियाळ करया. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांवें नियाळ दिला आनी आतां हांगासर आयच्या वांजलाचेर. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 16 वळी 20:3 तावन 20:8 पर्यंत. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोश भरपूर जातलो. ह्यो संगती वपारी मोरिफात हांवें तुमकां सांगल्यो. पूण येतलो एक वेळ जेन्ना हांव वपारींनी उलोवचो ना. बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयेन हांव तुमचे लागीं उलयतलो. तो दीस येतलो तेन्ना म्हजे नांवी ताचे लागीं तुमी मागतल्यात. तुमचे नांवी हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव म्हणना, कित्याक बापचो तुमचो मोग करता. तुमी म्हजो मोग करतात देखून आनी हांव देवातावन आयला म्हूण तुमी सतमानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. बापातावनूच भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशीं वेतां. देवाचें उतर हें वांकडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, जुआंवच्या वांजेलातावन आतां आयकल्लो तो वांजेल बरीच एक मोवाळायेचो वांजेल आनी जेजूच्या निमाणे जेवणा वेळार दिल्ल्या त्या लांब प्रसंगांतलो एक वांटो. जेजू हांगासर म्हणटा, बापूचो तुमचो मोग करता. बापूचो तुमचो मोग करता. कितें म्हळ्यार तुमी म्हजो मोग करतात देखून आनी हांव देवातावन आयला म्हूण तुमी सतमानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. द फादर हिमसेल्फ लव्स यू बिकॉज यू हॅव लव्ड मी अँड बिलीव्ड दॅट आय केम फ्रॉम गॉड. कसलें एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी स्टेटमेंट पळया. जायतो लोक देवाक तो कोणगी पयस आसो, रागिश्ट, ताका आमच्यान पावोवंक जायना, तो आमकां शिक्षा दिवंक राखते आसा, अशें चिंतचे आसा. पूण हांगासर जेजू ह्या बापाचें देवाचें काळीजच उक्तें करता. तो म्हणटा, हो जावन आसा देव आमचो हर एकल्याचो पर्सनल जावन मोग करचो. वय तर ह्या चिंतपाचेर आनीकी इल्लो गुंडाई नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जेजू आयच्या वांजेलाच्या सुरवेर म्हणटा पळया, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. वॉट एवर यू आस्क ऑफ द फादर इन माय नेम ही विल गिव इट टू यू. तशें म्हळ्यार क्रिस्ती मागणे वा क्रिस्तांव धर्म
काय एक मॅजिकल फॉर्म्युला घे. जेजूच्या नावान तूं हें मागताय, जेजूच्या नावान तूं तें मागताय, आनी ऑटोमॅटीक जावन जें कितें तूं मागताय तें तुका मेळटा. भोवन न्ही पडिनो, हांगा जेजू एका मॅजिकल फॉर्म्युला विशीं उलयतना बदलाक बापा संगी आसच्या संबंधा विशीं तो उलयता. अ रिलेशनशीप ऑफ कम्युनियन विथ द फादर. बापा संगी एक जावन आसचो संबंध. तर आतां जेजूच्या नांवान मागचें म्हळ्यार कितें? जेजू संगी एक जावन मागचें, टू प्रे युनायटेड विथ क्रायस्ट. दुसऱ्यान देवाची खुशी सोदची, टू सी गॉड्स विल. कित्याक जेजूनी देवाची खुशी केल्ली, आपणाची न्ही. तिसऱ्यान देव मोगाळ बाप आनी आमी ताची भुरगीं म्हणचें सत मानचें आनी त्या विश्वासान जिवचें. टू ट्रस्ट एज चिल्ड्रन बिफोर अ लविंग फादर. भोवन न्ही भयणीनो, जायते फावटी आमकां मागणें म्हळ्यार एक ट्रान्जॅक्शन. तूं शॉपाक वेताय आनी थंयसर शॉपांत एक ट्रान्जॅक्शन करताय. कितें? तूं पयशे दिताय आनी तो तुका वरवीं दिता. ते एक बिझनेस, गिव एंड टेक. आनी जायते फावटी आमी तशेंच चिंतचे आसा, हांव वात पेटयतां, हांव इमाजीक फुलां घालतां आनी तूं म्हाका हें दी तें दी. आनी थोड्यांनी चिंतचे आसा मागणें म्हळ्यार एक लास्ट मिनीट एमर्जन्सी टूल. काही जायना जाल्यार ओके मागया, कितें जाता पळया, एमर्जन्सी. वा थोड्यांनी चिंतचे आसा ती एक रिवाज, आनी ह्या रिवाजींत संबंद ना. तूं वात पेटयताय, वा तूं फुलां घालताय, वा इतली नोवेनां धरताय, वा इतले तेर्स म्हणटाय, जालें. म्हणचें मात्र, पेटोवचें मात्र, पूण संबंद ना. अ रिच्युअल विदाउट रिलेशनशीप. पूण मोगाळ भोवन न्ही पडिनो, नीज क्रिस्ती मागणें खंय तावन येता? देवा थंय आसच्या एकतरातावन येता. Christian prayer flows from intimacy with God. सांपावलो रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांत म्हणटा पळया, अध्याय 8 वळ 15, यू हॅव रिसिव्ड द स्पिरिट ऑफ एडॉप्शन बाय whom we cry Abba Father. आमचे थंय आसो देवाचो आत्मो आमकां देवाक अब्बा बापा म्हूण उलो करूंक प्रेरण दिता. भोवन न्ही भयणीनो, जेजू ह्या संवसार येयल्लो आमकां मागणें शिकोवंक न्ही, थोडी फॉर्म्युला दिवंक न्ही. बघा रे, तो आयिल्लो आमकां बापाच्या संबंधान एक करूंक. पवित्र सभेची दोतोन आमकां शिकयता की प्रेयर इज द लिव्हिंग रिलेशनशीप ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ गॉड विथ देअर फादर. क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे मागणें बापा संगी एक संबंध कोणाचो? ताच्या भुरग्यांचो. आनी कसलो संबंध? तो मेल्लो संबंध न्ही. बगार जिवाळ आनी मोगाळ संबंध. घरांत आवय बापय आनी भुरग्या मदें कसो आसता संबंध? तो जिवाळ न्ही. सोसोचो बापा लागीं आमचो संबंध आसूंक जाय. जर आमी देवाक तो खंयी पयस आसो, तो एकलो मिलिटरी कमांडर म्हूण लेखता जाल्यार कितें जाता? थंयसर असलो संबंध आमचे थंय रुता करूंक जायना. हो पयलो विशय आमी मोतीन दवरचे जालो. दुसऱ्यान जेजू आनी एक उतर सांगता पळया, बापचो तुमचो मोग करता. द फादर हिमसेल्फ लव्स यू. बापचो तुमचो मोग करता. द फादर हिमसेल्फ लव्स यू. जेजू सांगना गे देव वा बाप तुमचे कडेन सोसून व्हरता. द फादर टॉलरेट्स यू. वा बाप दुसरी कांय वाट नासतना तुमकां स्विकार करता. द फादर रिलक्टंटली एक्सेप्ट्स यू. थोडे पटी काजर जाल्ले उपरांत अशें घडचें आसा न्ही. काजर जावंक मोन नातलें, मागीर कितें करचें? दिल्ली भास आसा त्या देखून सोसून व्हरचें. थोड्यांनी अशें सांगचें आसा, फादर म्हाका काजर जावंक मोनूच नातलें
आनी कालें करचें आतां काजर जावन जालां रेस्पेर जावन जालां त्या देखून सोंसून व्हरचें मौन ना जाल्यारय स्विकार करचें जेजू अशें म्हणना बदलाक तो म्हणटा बापूच तुमचो मोग करता हे जावन आसा मुगाळ भोवन निबडिनो वांजेलाचें काळीज म्हूण येता वय आज जायते जण एका रितीच्या गायेल्ले रितीन आसात कसलो गाय तो कसलो गाय गे म्हळ्यार तांकां बाप निजाकी मोग करता म्हूण पातयेवंकूच जायना थोडीं गिल्ट फिलिंगांत जियेते आसात हांवें तशें करूं ना हांवें अशें करीत आसलें हांवें तें केलें हांवें हें केलें गिल्ट फिलींग कितले पोटी कुमसाराक गेल्यारय देवान बक्षिलां म्हूण तांकां बगूंकूच बगना वय बे शेम लज आपणाचोच द्वेष सेल्फ हेट्रेड आनी निराशा होपलेसनेस आनी थोडे चिंतात की देवाचो मोग आपणे जोडीचे कशें जोडीचे आमी पयशे जोडटा न्ही पयशे जोडचे जाल्यार कालें करचें आमी काम करचें सो थोड्यांनी चिंतचें आसा इतले मागणे म्हणोवचे तितली नोवेना म्हणोवचे इतले वाती पटयचे आनी इतली बरी जिणी जियेल्यार मात्र म्हाका देवाचो मोग जोडयेत पूण जेजू म्हणटा ना तुवें देवाचो मोग जोडचो न्ही बदलाक देवाचो मोग ताचेंच फुंक्याचें देणें God's love is first a gift. जुआन बरयल्लें पयलें पत्र सांगता की नॉट दॅट वी लावड गॉड बट ही लावड अस आमी देवाचो पयलो मोग केल्लो न्ही बदलाक ताणें आमचो पयलो मोग केल्लो आतां इतलें म्हणटच पातक आमी केअरलेस करीचे म्हूण अर्थ न्ही बदलाक देवाची काकुळतू देवाचें भोगसाणें आमच्या पातकांच्याकी श्रेश्ठ जर आमी देवाचो निजाकी मोग करता आमी पातक करूंक वचना पातक म्हळ्यार कालें पातक म्हळ्यार देवाच्या कुशेक विरोध वेचें घरा जर हांव पप्पा मम्मीचो निजाकी मोग करता जाल्यार हांव तांच्या कुशेक विरोध वचना तेंचो प्रिंसिपल आमी देवा थंय एप्लाय केल्यार जालें पापा फ्रांसीस तवळ तवळ सांगतालो की गॉड नेवर टायर्स ऑफ लविंग एंड फॉरगिविंग अस देवाक आमचो मोग करणं आनी आमकां बोगसून केदींकच पुरो जावचें ना आमकां ताचे लागीं बोगसाणें विचारन पुरो जायतसो न्हू ताका आमकां बोगसून पुरो जावचें ना तसली ताची काकुळट तसली ताची दया भोवन बडिनो कुरिसच क्रुसिफिक्सच जेजूच्या ह्या मोगाची साक्ष आनी संकेत केन्ना एकलो देवाचो मोग खऱ्यान अनुभव करता तेन्ना कितें जाता बें आसलें बरवसो जावन बदलता निराशा आसली आशा वा बरवसो जावन बदलता धर्म आशिल्लो संबंद जावन बदलता तिसरें आनी निमाणें मोगाळ भोवन निबडिनो तुमी म्हजो मोग करतात आनी हांव बापातावन वा देवातावन आयला म्हूण तुमी सत मानतात यू हॅव लावड मी एंड बिलीव्ड दॅट आय केम फ्रॉम गॉड पळया भावार्थ हांगा मुखेल स्थान घेता जेजू एक मेस्त्री न्ही जेजू केवल एक प्रवादी न्ही जेजू केवल एक नैतिक मार्गदर्शक न्ही Jesus is not merely a teacher, a prophet or a moral guide. तो बापाचो पूत बापानच धाडलोलो त्या देखून जेजू म्हणटा हांव बापातावन आयला ह्या संवसाराक आनी हो संवसार हांव सांडून वेता खंय वेता दुसरे खंय वचना हांव बापाशी पाटी वेता भोवन निबडिनो ही जेजूची एक वोळ जेजूचें हें उतर जेजूचें आख्खें मिसांव आमचे मुखार दवरता तो बापातावन आयिल्लो तो मनशा चरित्रेंत भितर घुसता तो मनशाकूळ सोडयता आनी परतून बापाशी वेता जेजू मुखांत्र मनशाकुळाक बापा थंय कितें मेळटा परतून एक्सेस मेळटा वय
जुवांच्या वांजलांत जेजू म्हणटा नो वन कम्स टू द फादर एक्सेप्ट थ्रू मी. म्हजे विणे तुमकां बापा थंय वसूंक जायना. जायते पोटी आमच्या आधुनिक संवसाराक जेजू विणे आध्यात्मिकता जायची. स्पिरिच्युअलिटी विदाउट क्रायस्ट साध्य आसा की ना. थोड्यांनी म्हणचे आसा सगळी वाट एकच, ऑल पाथ्स आर द सेम. सो खंयचोय धर्म तुवें पाळयेत सगळी धर्म तुका देवा थंय व्हरून पावयता. आय बिलीव इन गॉड बट नॉट इन रिलीजन. हांव देवा थंय विश्वासता पूण धर्म म्हाका गरज ना. म्हाका म्हज्याच वाटेन देवा थंय वचून पावूं येता. आय कॅन रीच गॉड माय ओन वे. पूण जेजू म्हणटा तो जावन आसा एक सोंको खंय संवसार आनी सर्गामध्ये. सो जेजू थंय भावार्थ एक कुशेचें सेंटिमेंट न्हय. इट्स नॉट एन ऑप्शनल सेंटिमेंट. इट इज अ पाथ टू कम्युनियन विथ द फादर. जर तुका बापा थंय एक जावंक जाय तेन्ना तुवें क्रिस्ता मुखांतरच वचोंक जाय. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल आमकां एक चॅलेंज. कसलो चॅलेंज? मागणे एक मॅकॅनीक म्हणून आमी लेखता जाल्यार हें आमी रावयचें. स्टॉप अप्रोचिंग प्रेयर मॅकॅनिकली. दुसरें, स्टॉप लिव्हिंग एज दो गॉड डज नॉट लव यू. देव तुजो मोग करिना असल्या चिंतपान तुवें जियोवचें सारकें न्हय. आनी बापाक जेजू विणे सोदूंक प्रयत्न करनाका. स्टॉप सर्चिंग फॉर गॉड अपार्ट फ्रॉम क्रायस्ट. बदलाक भुरग्या थंय आसच्या भावार्थान आनी विश्वासान बापा लागीं तूं माग. येस, बापाची मोगाची भुरगीं म्हणचे त्या कॉन्फिडन्सान तूं जिये. तिसरें आनी निमाणें, जेजू क्रिस्ता थंय तुजो संबंद आनीक एक गूण कर. कितें म्हळ्यार क्रिस्तांव धर्म तो केवळ रिती रिवाजीचो धर्म न्हय. बदलाक बापा आनी पुता आनी पवित्रत्म्यासोवें बापा थंय संबंधान एक तरान जिवचेंच क्रिस्तांव धर्म. भोवन आनी भयणीनो, बापूच आमचो मोग करता. कितली आपुरबायेची, बुजवणेची, धैर्याचें उतर हें पळया. वय आमच्या बियाच्या वेळार, आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमच्या एकसूरपणांत, आमच्या सोलवणेंत आनी आमच्या अस्पश्टतेंत हें उतर मोतीत दवरूंक जाय. बापूच आमचो मोग करता. बापूच आमचो मोग करता. आनी जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाच्या काळजाचें बागील सदांच आमकां उक्तें आसा. त्या देखून आज 3 कृपे खातीर आमी मागोवंक जाय. द ग्रेस टू प्रे विथ ट्रस्ट एंड कॉन्फिडन्स. विश्वासान आनी धैर्यान मागची कृपा. द ग्रेस टू ट्रुली बिलीव इन द फादर्स लव. बापाच्या मोगांत तिरपात येणी. आनी तिसरी आनी निमाणो कृपा, द ग्रेस टू रिमेन डीपली युनायटेड विथ क्रायस्ट. क्रिस्त थंय एक तरान जिवंक कृपा. आनी ह्या वेळार आमचें जिवीत देवाक मानवचें जातलें आनी देवाक एक साक्ष जातलें. असली कृपा मागोन आयचें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. आमचो देव अख्ख्या प्रितुमेचो राजा. आमचो देव अख्ख्या प्रितुमेचो राजा. सोमेस्पर जावन ताळयो पेटा. बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरांत आमकां आसूंक जाय. कित्याक अख्खे प्रितुमेचो अदीक व्हरतो राजा तो. आमचो देव अख्ख्या प्रितुमेचो राजा. अख्खे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे आमचे निपुणायेन ताची कीर्त गाया. जनांगाचेर सर्व अधिकार ताणें घेतला. आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. आमचो देव अख्ख्या प्रितुमेचो राजा. जनांगाचे फुडारी जमतात. अब्राहमाच्या देवाचो हो लोक जावन आसा. कित्याक प्रितुमेचे हे सरदार सगळे आमच्या देवाच्या अधीन आसात. सगळ्या वयर तोच राजवट चलयता.
आमचो देव अख्खे प्रितमेचो राजा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो.
आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर ब्रायन विक्टर लोबो, सिस्टर मेरी ॲग्नेस दोगांय करमिलेत, ऑल्विन फर्नांडीस नलासोपारा मुंबई टाउन, जॉयसन जस्टिन डायस बाळेहोन्नूर चिकमंगळूर टाउन, रिया मेंडोन्सा किरे दुबई टाउन, इयोन फर्नांडीस किरे आता कुवेट टाउन, ग्लोरिया राव मुंबई टाउन, सिल्विया डिसोजा कंकनाडी मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता हेराल्ड मार्ता आनी तेरेजा सिक्वेरा पुत्तूर टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तांकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन पीटर सिक्वेरा मुंबई हाका सर्वीस पर देव सस्नीक पिशे फावो कोनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.